ಸೂಪರ್. ಇತ್ಲೆ ಮುಂಚೆ ಪಳೆಯಲ್ಲಿ ಅಂತ ಕೊಂಗ್ನೆ ಅಂತ ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಫನ್ನಿಯೆಸ್ಟ್ ಮೂವಿ. ಸೂಪರ್ ಮೂವಿ. हसून हसून पुरं झालं. फर्स्ट टाइम कोकणी मूवी इतली फनी पळयली आम्ही. ते हसून हसून हांगा घाला दूख उठला. I liked it very much. ते एक पळयले आणि इपटी पळयन बघता हसून हसून आणि की उलोंग जायना कित्याक गाल दुखते तसात आणि की टॉम अँड जेरी सिरीज पळल्यावर जाले. आमच्या कोंकणी लोकांक बोटान मेस्चितली पिंतुरां मेळची. सो ही एक अपूर्बाईचे पिंतूर